During ongoing MMC gutter civil works near the Digambar Society at Khorli Mapsa, concerns have been raised over roadside finishing. Social activist Sanjay Bade has urged engineers to ensure that the proper cement tiles are laid along the roadside to prevent inconvenience and ensure pedestrian safety. आमच्या घराकडसून ते उदीक व्हांवता पळय तेव्हा पळयता आतां मेन थंय एक केबल आसा एक आनी जी पायपलायन आहा 110 हेची PWDची. आतां तें उदीक कशें वयतलें आनी कितें आतां फाल्यां थंय कचरो अडकलो तर उदीक रिवर्स येतलेंच आनी त्रास करून आमकांच जातले. कळ्ळें न्हू तुका. आतां कितें केलां हेंच्यांनी म्हाका जाल्यार कांयच समजना. आतां आमच्या दारान सुद्दां येद्यो व्हडल्यो फातरी घातल्यो हांवें तेकडे काल झगडोन काडून त्यो सकयल करून घेतल्यो. कळ्ळें न्हू. आनी सांगता कितें संगीत हेका सांग तेका सांग तेका सांग कोणूच आयकना. कळ्ळें न्हू. मेन आतां प्रॉब्लम केन्ना येतलो जेन्ना पावस पडटलो पळय तेन्नाच कळटलें खरें कितें जातलें. रिवर्स येतलें उदीक काय कितें जातलें उदीक वयतलें सारकें कितें हे आतां प्रॉब्लम केन्नाच्यान तुमकां जाय जाल्यार मोबायलाचेर दाखयता हांव. आयजूच परत तुमकां रिपीट करता. ज्या दिसा पासून रस्त्याचे काम सुरवात केला त्या पासून आम्ही ताका कॉपरेट करता. पण हेजो कॉपरेट करता आसतना आतां तुमीच पळोवंक शकता हांगा गाडी कितली हायट तुम्ही पळोवंक शकता एकदम अशी हायट आसता. कोणी आमकां आसतलो न्ही. तूं जर हांगा जर आसा प्रत्येक कडेन आमी वचून उलयतात चुकता जाल्यार आमी गोवोरमेंटाचेर दाखयतात. चूक ही आमी दाखयलेली आसा. जे इंजिनियराचो हांव तरी म्हणटा की आमी 26 जानेवारीक हे इंजिनियर बी आहा न्हू जाल्यार ताका स्पेशल आमी अवॉर्ड दिता असली कामां करता म्हणून. फॉर एक्झाम्पल तुमकां आमी एक बारीकशें एक्झाम्पल दिता हांव. जेन्ना आमी 12 पास जायना फुडें 98% किंवा 90% जेन्ना आमकां मार्क पडटा तेन्ना आमी कितें करता आमच्या भुरग्यांक इंजिनियरींग शिकोवपाक डिग्री प्रमाणे आमी इंजिनियरींग धाडटा ताका डिग्री घेवपाक किंवा MBBS करपाक आमी डॉक्टरेट करपाक धाडटा. जेन्ना डॉक्टराचे अंडर जेन्ना प्रॅक्टिकली जेन्ना हे करता सर्जनी हे करतात आनी पेशंटाक हे करता तेन्ना डॉक्टराक बरें शिकपाक जाय न्हू. आतां इंजिनियराक जे शिक्षण जे दिल्लेलें आसा ह्या इंजिनियराक अशें शिक्षण दिल्लेलें आसा मागीर चूक जाल्यार दाखोवपाचें. अख्ख्या म्हापशेकारांनी किंवा BJPचे कोण कार्यकर्ते आहा न्हू तेंच्यांनी येवन पळोवपाचें हे खरोखरच बरें काम केलां काय खोटें काम केलां तें. आमचेर कोणाचें कांय ना. हे जे चूक आसा ती हांवें दाखयलेली आसा. म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियरान किंवा चीफ ऑफिसरान किंवा म्हापशेचो MLA जोशुआ जो आसा तेणी हांगा लक्ष घालपाक जाय. हांव जर तेणी जर सांगलें रस्त्याचें काम सारकें जर आसा जाल्यार हे टोटल बील हांव दिता सारकें आसा जाल्यार. हे आतां कित्याक डबल खर्च न्ही. म्हणजे बरेचशे रस्ते आहा खोल्लेर हो एक आहा एक्सेला कडेन म्हणजे सारस्वताच्या फाटल्यान त्यानंतर आता एक प्रियंका ट्रेडर्स म्हणून तो इंटरनल रोड असे थोडे रोड हॉटमिक्साक आमचे आसा. कितें एक 2 म्हयन्या भितर ते बी जावंक शकता. आनी ते जर जालें न्हू जाल्यार ह्यो ज्यो फातरी वयर आहा त्यो त्या लेवलाचेर हॉटमिक्स येतले आनी जो रोड जो आहा पळय तो सगळ्यां खातीर बरो उरतलो कारण वायडनींग जातलो परत म्हाका दिसता जवळ जवळ 1.5 मिटर सुमार वायडनींग जाता. फुडें फुडें खंय फातरी अशें वयर दिसतात म्हणजे रोडाच्या वयर दिसतात ते तुमी आतां ऑन स्पॉट आतां कमी करून घेतले. कितें जालां तर ते अक्षरशः गटर आसा आनी त्या गटरांसून ते जवळ जवळ 1.5 मिटर सुमार रस्तो जो आहा ते गटरान कवर केल्लो. 1.5 मिटर सुमार गटरान म्हणजे थंयसर कोण चलोच शकनासलो. सगळेच हें आसली घाण आसली आनी थंयसर ते लोकांकूय त्रास जातालो. थंयसर शॉपवाले आहा आनी कोण आसा ते लोक येवन सांगताले तेंच्या दारांसून चिखल व्हांवता तो दिसतालो. ते आतां आमी कितें केलां की ते बी आमी कवर केला. आतां थंय फातरी घातल्या फातरी त्यो रोड लेवलाच्या वयर जरी आसल्यो ताका आमी सद्या सिमेंटान हें करता आनी तो हॉटमिक्स जाल्या उपरांत रोड लेवलाचेर जाता.